मी उसारची उत्तरा अर्थपूर्ण असून दे. 7 सप्टेंबर 2023 वावरताची उसारणी. देवाक मुझे ते वरते योजन असा म्हण हांव घोषण करता. तो म्हाका वाट वरता, म्हाका ते कशें म्हण कळीत जायनातल्यारी म्हजी परिस्थिती देवाक नवाल न्हय म्हण म्हाका कळीत आसा. देव हर एक संगती म्हज्या बऱ्याक काम करीशें करता. ताच्या जोगत्या वेळार सर्व सारकें जाता हें म्हजें घोशण जावन आसा. दैवीक भलायकेची घोशणा. म्हाका देवान दिल्लो अधिकार हांव सैतानाच्या सर्व सकत आनी योजना अयशस्वी जावंक वापरतां. हांव बावार्थान दुस्मानाचे उजाबले पालवयतां. देवाचें उतर म्हाका सदांच अधिकार पदवी आनी जैत दिता आनी म्हजे विरोध कसलेंच जैत व्हरूंक शकना. आमेन. हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा. हांव गटायेन भरलां, हांव भलायकेवंत आसा, हांव आशिर्वादान भरलां, हांव ग्रेस्त जावन आसा, हांव सक्तेवन, हांव माखलोलो, हांव स्वतंत्र, हांव देवाच्या मोगासो, हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा. हांव कितें पळय जे तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय. हांव मोलादीक बी जावन आसा. म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां. हांव देवाच्या अंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृद्ध जालां आनी हांव आईन वेळार बरें फळ दितां. हांव देवा थंय समृद्ध आसां आनी म्हज्या म्हातारे प्रायेरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो. म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सुफळ जाता. जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात. हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांवान जोडून घेतल्यान. हांव अत्मो जावन आसा, म्हज्या अत्म्यान मोन आसा. म्हजो अत्मो आनी मोन एका कुडीन जियेतात. म्हजो अत्मो म्हज्या मोनाक अज्ञा दिता आनी म्हजें मोन आयकता, कण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां. देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदां स्पश्ट जावन व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या हर एक संद्यांक हांव जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मोनाक क्रिस्तच्या मोना परी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार हुंदोन वसूंक आज्ञा दितां. म्हज्या सांदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां. म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां. म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां. हांव म्हज्या पोपिसांक आनी स्नायू क्रमांतले वारें भितर रिगूंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी जोगते प्रसर प्रमाण उलयतां. म्हज्या किडनीक पोपिसांक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां. म्हज्या हर एक रक्ताकणांत जिवीत आसा. म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात. म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात. म्हजे कान बरे आयकतात. म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा. नवा जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी. म्हजे केसांचे ग्रांती घट मोट आसात. हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावंक फरमायता आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रांतीयांक वाडावळ उलयतां. म्हजे दांत निज्यो निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळें भलायकेवंत आसा. घट आनी उत्तम आसा. म्हजे सर्व जीव रोस आनी रसायनीक शिरो दुसरे सुवातेक व्हरचे सदांच सगळे एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोगते कार्यरुपाक हाडटात. म्हजी जिरवणीची वेवस्था हांवें सिविल्लें सगळें कान जिरोवन घेता, आपणायता आनी जिरयता आनी त्याज्य उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता. हांव सर्व तरेचे वायट सवयो, सोरो, सिगरेट, ड्रग्स, लेखावडते खावचे, तंत्रज्ञान, माध्यम, आळसाय, कोबरो, निदोन पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्तच्या विधेयपणांत बांदून हाडटा. कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा. देवान रचलेले हर एक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा. तशें जाल्ल्यान कानान दुळीन आनी मनजाती निमती जावची खंयचीय एलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान सगळ्या पृथ्वेचेर राज वडसलोक म्हाका अधिकार दिला. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विर्याकन उत्पादन आनी पुंजवणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेची जावन आसा. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांत्याची जिवाकन उत्पादन करता आनी गर्भात जल्मा मनासर पोशण आनी रक्षण दिता.
मुझ्या कुडियेचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आणि जेजूच्या नावान हांव मुझे कुडीन कसलेच अव्यवस्था आणि अपांगताय ना करता। मुझ्या कुडीच्या हर एक जीवाकोशांत उत्पत्ती जावची विसकत आणि रसायनिक प्रक्रिया समरस्य आणि समतोलनात राहूक आणि पाड जीव कोश जीर्ण जावक आज्ञा दिता। मुझे सगळे मनशा कुडीस अस्थिर आणि जैविक संगती ख्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जालात। हालेलुया, आमेन। देव बाप मुझो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत मुझो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरिट मुझो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।